हरि ओम श्री हरिगुरुभ्यो नमः। ओम शुक्लांभरधरं विष्णुं शशिवर्णं चतुर्भुजं प्रसन्नवदनं ध्यायेत् सर्वविघ्नोपशान्तये। वसुदेवसुतं देवं कंसचाणूरमर्दनं देवकी परमानन्दं कृष्णं वन्दे जगद्गुरुम्। अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। श्री देवेंद्र तीर्थस्वामी गुरुभ्यो नमः। श्री सुधींद्र तीर्थस्वामी गुरुभ्यो नमः। श्री संयमेंद्र तीर्थस्वामी गुरुभ्यो नमो नमः. परमात्म तगिले विभूती पुरे सांगतरस भगवद्गीतेचे 10वा अध्याय रम्यासचे तगेले विभूती म्हळ्यार तगेले महिमा तगेले श्रेष्ठत कसले मनशाल जीवनांतू जो हे सृष्टींतू हे पुरे सांगता अक्का विज्ञान म्हणटाचे परमात्मले ते सांगता परमात्म सांगता एक व्यक्तीले जीवनाचे सर्व दुःख सुखाक कारण जेवचे स्थूल सूक्ष्म मन बुद्धी म्हणटा पळय हे पुरे मेगेल निमतीची जेवचे म्हणटा तो बुद्धी ही ज्ञानम असमोह क्षमा सत्यम दमः शमः सुखम दुःखम भवो भावो भयम च अभयमेव च म्हणले. बुद्धी म्हळ्यारी कसल कोरका कसल कोरो नज म्हणकोळचे बुद्धी जलरी कसल कोरका म्हणल विषय इति कतीर कोरका इति कतीर कोरो नज हे ज्ञान तशी म्हळ्यार कार्याकार्य विनिश्चय बुद्धी म्हणटाची. ज्ञान म्हळ्यार प्रतीती इति म्हूण सांगून म्हळ्यार तिळवळिका म्हणटाची. तशीची बुद्धी असमोह असमोह म्हळ्यार कसले कोरू नज अधर्म म्हूण सांगला पळय ते कोरका म्हणलेले इच्छा जेवच्याक समोह म्हणचे. तरी असमोह म्हळ्यार खंयची त्या परमात्मान अकार्य अधर्म म्हूण सांगला पळय त्या विशयांत आमकां इच्छ जायना अशी रावचे असमोह ही बुद्धी परमात्माल निमतीची येवचे म्हण परमात्मा सांगता. क्षमा म्हणलें आमकां कोणेय अपकार केल्ले कोणेय आमगेलें मन दुखयलें म्हण जाल्यार तांगेलें मन आमी दुखयना अशें रावचें तांकां अपकार करना अशें रावचें गूण आसा पळय ते क्षमा म्हणटाचे. हे क्षमा गुणय परमात्माले निमती जेवचे परमात्माल अस्तित्व म्हणटाचे. ताका सहना तितिक्षा ताळमे सकड म्हणटा क्षमा गुण. आतां आमगे ताळमे उणें क्षमा गुणाचे अभाव असो म्हण जाल्यार पळय आमी कपचे चुकून उरलोचें कोणालें मन दुखोवचें सकडी आनी कोणाले गूण आमकां दुसऱ्यान वायट केल्यार व्हडणे आमी तांकां वायट करूं नज म्हण आसता पळय तें क्षमा गुण म्हणटाचे. जाल्यार एक पंत दुश्ट जन जे जय म्हूण उपटळ दितात तांकांय आमी क्षम करचे म्हळ्यार शास्त्र सांगताची दुश्टांक क्षम करता म्हूण ना म्हूण. आतां सत्य म्हणलें परमात्मान सांगलें कशी सांगताची तशी चलचें सांगिल तशी चलच्याक सत्य म्हणजे. सत्य म्हळ्यार बद्द सांगचें पट्टी सांगचें त्या परी न्ही. सत्य म्हळ्यार कशी आमी उलयताची त्या रितीर चोलन दाखोवच्याक सत्य तशी परमात्माक सत्यवचना म्हणटाची. तो कसल सांगला तें करून दाखयता परमात्मो. ताका राम जावन येता न्ही ताका सत्यवचन म्हणटलीची. तशी रामो सत्यपराक्रमी सत्यवचनो म्हळ्यार ताजे अर्थ तो सांगील आशिल्लें कोर्ण दाखयत आशिल्लो म्हूण सांगून. हे मागीर आत्तांय सत्य सांगील रितीर चलचे भारी कश्ट आतां कालांतू जाल्यार तसल जन आसाची 1 की 2 की 4 की 5 की आसच्या परोची ते परमात्माल निमती जेवचे हे गुणय परमात्माल निमती येवचे म्हूण सांगता परमात्मा. मागीर म्हणटा दम म्हळ्यार इंद्रिय निग्रह म्हणलें. हे इंद्रिय निग्रह मात्र मनशाक भारी कश्ट साध्य इत्याक म्हळ्यार ह्या परमात्माल निमती जेवका शिवाय इंद्रिय निग्रह न्ही नासल्यार खंडीत इंद्रिय निग्रह करचे म्हळ्यार व्हड महा ऋषींक इंद्रिय निग्रह करूंक मस्त काळ वता तपस्वी करून विश्वामित्राल सगळे ते तपस्वी जिवनांत आमी पळयताची तागेले एक राय दुखून राजर्षी जेवचे तितले एक वाट आस पळय एक गमन आस पळय तागेले तांत पळयलें रे आमी कितले पंत तो चिकता कितले पंत कपता कितले पंत इंद्रिया वयरचे निग्रह चुकता हे पुरे आमी पळयताचे. कितले पंत शाप दिता तो हे पुरे पळयताचे.
तशी इंद्रिय निग्रह कोरचे म्हळ्यार परमात्माला अनुग्रहान मान जावचे ना नातलं रे ते इंद्रिय ते इंद्रियाचे विशयादी कडेच आसक्त जावन आसता आशिल्लीची तशें जावन इंद्रिय निग्रह कोरचे भारी कश्ट शम म्हणलें शम म्हळ्यार परमात्मनी निष्ठा परमात्माला वैरीची दृढ भक्ती दृढ मन दवरचें परमात्मा शिवाय आमकां विंगड कोणेय ना म्हणलें दृढ अचल निष्ठा म्हणटाची हे परमात्मा म्हाका तूंची रक्षुका तू शिवाय म्हाका कोणेय गती ना अन्यथा शरणम नास्ति तमेव शरणम मम तस्मात् कारुण्य भावेन रक्ष रक्ष जनार्दन म्हणटा पळय आमी हें शम म्हणलेलो गुण परमात्माला वैरी निष्ठा दवरची तसले एक गुण परमात्माला वैरी अचल श्रद्धा ನಂಬಿಕೆ विश्वास दवरचे गुण शम म्हणटाचे येवचे परमात्माला निमतीच आमकां आनी परमात्मा सांगता सुखम दुःखम येमय मिगेलेची निमती जेवचे म्हणटा परमात्मा सुखम आनी दुःखम म्हळ्यार कसं न्ही पळय आमकां कसल जावका तें आमकां मेळ्ळी म्हण जाल्यार सूख म्हणटाची मेळना नातल्यार एक स्थित येता पळय मनान तूं ताका दुःख म्हणटाची म्हळ्यार राघवेंद्र स्वामी सांगताची सुखम अनुकूल वेदनीयम म्हळ्यार मनान तो एक अनुकूल वेदनीयम तेव्हा एक वेदनाचके म्हळ्यार एक भावना कसं न्ही अनुकूल आमकां हित जातके मनान तो तेंची दुःखम प्रतिकूल वेदनीयम म्हळ्यार दुःख म्हळ्यार भावन कसलें प्रतिकूल वेदनीयम मनान तो हित जावन असोची भावन दिना एक नमुने खरखर दिता मनाक तशी आतां पळय कडू वखद आमकां पिवच्या दिल्ल्या म्हण जाल्यार हें म्हाका नाका म्हूण दिसता जाल्यार वखद पिवूका न्हय पित्तना अयो पिवका न्हय म्हळ्यार एक दुख्ख येता पळय आमकां अयो हें कोड वखद पिवका न्हय कसं कितें तरी डायबिटीस येयली की आमकां कोड खावका न्हय म्हळ्यार एक दुख्ख मना येता पळय हें प्रतिकूल वेदना म्हणटाची आकाची दुख्ख म्हणटाची तेची आमकां कसले खावेत आरोग्य जावन म्हणली कुठले त्या खावया ह्या खावया म्हण दिसता तेदो नाय खातना एक मनांत आमकां खुशी जाता ताका अनुकूल वेदना म्हणटाची हें हाका सूख म्हणटाची पळय आतां आमकां एक जेवण मेळ्ळें तशें लायक करून जेवका म्हण लेखतना कोणेय आपोवन एकल्याक रांदप करून वाडली म्हण जाल्यार मनांत एक सूख दिसता पळय एक अनुभव जाता पळय त्या खुशीचे ताका सूख म्हणटाची तेंची आमकां कोणेय प्रितीचे मेळ्ळे म्हळ्यार आमगेले प्रितीचे तो तागेलो मस्त उरलो का हे सकट उरलो का ते सकट उरलो का म्हण हें सुखाची भावना म्हणटाची तेचे आमकां कोणेय नज्जशील नेत्रां मेळ्ळें आमगेले मनांत ते किरकीर जाता पळय ताका दुख्खा भावना म्हणटाची हें भावना आमगेले मनांत खंय दुखून येयलें खंय दुखून म्हळ्यार परमात्माला निमती आयलें ना हें भावना आमगेले मनांत उरलें आमकां आमगेले निमती येयलें परमात्मा हांगा खंय दुखून येयलो म्हण दिसल्यार सम पळयाचें आमगेले भावन हें सुख दुख्ख म्हणजे जाल्यार आमकां दुख्ख कसलें येता तशेलें न्हय आमगेले मनांत तुला भावन जाल्यार आमकां सूख मात्र जायत म्हणटा आशिल्लें न्हू आमी सुख आसो सुखाची भावना हो म्हण आमी लेखता आशिल्लें न्हय आमगेलें निमतें जाल्यार आमी दुख्खा भावना त्याग करीत आशिल्लें न्हय आमकां दुख्ख लागीं येवचें नाका म्हण म्हणत आशिल्लें न्हय जाल्यार पळया सुख दुख्ख एकामेकाशी एक हातर आसताची तसल्यार हें आमगेलें निमती न्हय म्हण जाल्यार तसल्यार कोणाला निमती परमात्माला निमती जेवची पळय तशीची भवो भावः म्हणलें भवो भावः भव म्हळ्यार उत्पत्ती म्हणटाची भाव म्हळ्यार सत्ता संस्कृतांत सत्ता म्हणटा सत्ता म्हळ्यार आसचें भव म्हळ्यार उत्पत्ती भाव म्हळ्यार आसचें म्हळ्यार हें जगत्यांत उत्पत्ती जाल्यार जत्वय ना आसूं आतां पळय जन्म आयलें म्हणलें कुडलें जत्वय अस्तित्व जायते आतां ते एक विकार म्हणटा पळय मनशाले विकार शरीर बेळवणिगे म्हळ्यार विकार म्हळ्यार जावचें अस्तित्व आसूचें तशी म्हणटात ताका म्हळ्यार हांगा हित्यान ते विकारांतूल दोन विशय भवो भावांतू येता म्हळ्यार आतां एक चेडूं जल्मलें म्हणलें पळय ताका एक चेल्या चेडूं जाल्ली कई म्हणल्यार तितलीच सांगलें जल्वय ते आसल्यार मात्र न्हय नानतलें कसं म्हणटाची भव उत्पत्ती जाला भावना म्हळ्यार ताका एक चेल्या चेडूं जालें कुडलें गेल्लें कई वय तशें जाता तशें न्ही जन्मा आयलें आसूं उत्पत्ती जालेलें आसूं तेदन मात्र एक संतोष दिसता मनाक तसल्यार हें भवो भाव संतोष कोणाला निमती मेळचें आमकां परमात्माला निमती मेळचें आनी कसं सांगता पळय परमात्मा भयम च अभयम भयम म्हळ्यार भंय जावचें
त्रासः म्हणटाची. अभयम त्रास विरोधी मनोव्यापार. त्रास म्हळ्यार भंय. हे आमी भंय म्हळ्यार एक नमने पण मनान तो भीती जेवचे. त्या भीती जतन एक कशी भीती भंय म्हळ्यार ताका एक पर्याय पद आमी कन्नडांत आनी दिवेत. भंय म्हळ्यार हेदरिके. तशें पळय दिवेत तशें न्ही. जाल्यार ताका एक अनुभव आसता. कसो अनुभव म्हळ्यार भंय जाल्ले म्हणटा मना भितर एक नमने कडकड सूर जाता. हृदय डब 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 जाता. तशीच आंगाचे रोम पुरय नीट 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 रपता. रक्तचलन फास्ट जाता. हें पुरय भंय म्हणून म्हणटाचें आसलें. तशें जाल्यार अभयम म्हळ्यार हें असल परिस्थिती येना अशें रपचें. कोणा पळयल्यार कसो पळयल्यार ना. केन्नाच्या बरें एज युजल आसूचें. त्रास विरोधी मनोव्यापार. भंयाक विरुद्ध जावन आशिल्लें मनस्थिती म्हळ्यार कडकड येवचें ना, शिंकावचें ना, खंयचेय एक हृदय बडीत फास्ट जावचें ना म्हळ्यार हार्ट बीट फास्ट जावचें ना, ब्लड सर्क्युलेशन फास्ट जावचें ना, आंगार रोम पुरय नीट नीट रपचें ना. अशें जाल्यार भंय ना धैर्याचो म्हूण सांगून. तशें जाल्यार खंयचे एक वस्तूचे विशय आलोचन केले कुडल्या आमगेल्या आंगान तो असल पुरय पळय कडकड येवचें, आंगाचे रोम नीट रपचें, तशीच हार्ट बीट फास्ट जावचें, ब्लड सर्क्युलेशन फास्ट जावचें जाल्यार भंय जाल्ला म्हूण म्हणलेलें अर्थ. तसल्यार हाजी विरोधी कसल भावन आसा पळय ते भंय नातील भावन अभय म्हूण म्हणटाची. आतां भंय म्हळ्यार केदन पळय पुराय जेन्ना पुराय विशयांत भंय आसना. केलो जनाक भूत प्रेत पिशास ह्या पळय टिवीरांनी पळोवन ताजी कल्पना करून भंय जाता. केलो जना बद भूत येवन येदर राबल्यार तांकां भंय दिसना. तशें जाल्यार हाका कारण कोण. खंयचे खंयचे नमुन्याचे भंयाचे विशय येयल्यार भंय जायना अशें राबचें कारण कोण. परमात्मूची म्हूण. तशी भयच अभयम. भिवो चैताण्याचे भयकृत भयनाशन म्हणटाचे. भयकरयत लयतू भय निवारकू येतू म्हणटाचे परमात्माक. भंय करयतलो तुची भय निवारण करतलो तुची. भयकृत भयनाशन. तशें हांगा भयमच्या अभयम म्हूण म्हणला. आनी हे पुरे परमात्माला निमती जेवचें म्हणालो परमात्मा. आनी कसो सकड विशय आसा. अहिंसा समता तुष्टिः तपोदानं यशो यशः भवन्ति भावा भूतानां मत्त एव पृथग्विदाः. अहिंसा म्हळ्यार अहिंसा म्हळ्यार कसं न्ही दुसऱ्याक आमगेले निमती हिंसा जावचें ना हें अहिंसा. हिंसा जेवची म्हळ्यार कसं न्ही आमगेले निमती तांकां दुखलें म्हण जाल्यार तें हिंसा. आमगेले कसल की एक चर्येन आमगेले कसल की एक कामान तांकां पिडण जाल्लें जेवा मन दुखलें तांकां दोळे दुखून उद्दा आयलें म्हण जाल्यार आमी तांकां हिंस केलें म्हण जाता. जाल्यार हिंस जाय करना अशी राबचेची अहिंसा. हें एक दैवी गूण म्हणून मुखारसून दैवासुर संपद विभाग योगांतू येता. जाल्यार जिवनांतू तसल्या कोणाक हिंस करूं नजवे म्हळ्यार केलो पंत अनिवार्य हिंसा म्हूण म्हणटात. अनिवार्य हिंसा कसं न्ही म्हूण म्हळ्यार आतां रुखाचे केत्ते आमी रुखाक पळय एक केत्याचे कशाय केत्ते म्हळ्यार स्टेम म्हणटा पळय ताजे भायरचे आमी एक स्टेमाचे भायरची एक बार्क म्हणटाची ते एक कात्तोर न्हू कारण आमी ताजी कशायानी करून पिताची कसं कंचकी केला रुखाचे केला रुखाचे केला वाका त्या पळय आमी रूख केतून कोयतीन मारून काडटा आनी रुखाक दुखता ताकाय जीवच. हें जाल्यार अनिवार्य हिंसा. इदा म्हळ्यार आमकां तें वखद त्या वखदा खातीर आमी तें केलेलें तें अनिवार्य हिंसा तें करूंक जाता. तशीच घरा भरी जरलो भरलो म्हणलें की भरी विंदूर भरलो म्हणलें की हिंस करूं नज म्हूण आमी तांकां तशी सोडली म्हण जाल्यार आमकां नाना रोग सकट येतले वय बाय. तशें जाल्यार घर पुट्टत दवरचें म्हळ्यार ताजी एक आतां घर एक क्लीन करून दवरचें हायजीन आसची तशी करचें घरांत म्हळ्यार ताजी एक पार्ट कसो न्ही अशी जळार मूस जरले विंदूर पुराय चड जाल्यार आमी ताका वखद दवरताची. हें मागीर एक नमने हिंसाची. ते विंदूर ते वखद खावन वळवळेवन मरता. जरलो हिट्ट स्प्रे करतना बरोबर वळवळेवन मरता. हिंसा ते करचे आमी जाल्यार ते अनिवार्य हिंसे आमकां न्हय नातल्यार आमकां कसले सीक सूर जाता वय बाय. तशी हांगा रूख कातरताचे आमी कसं की ते खावच्याक की वोवच्याक की कसं की खातीर जाल्यार ताका दुखता जाल्यार ते अनिवार्य हिंसे कोरयेत. जाल्यार आतां काला पळया हिंस जेवची खंय म्हणून फुडें मांसाहारी जन उण आशिल्लीची
कोणकी शोपचान चंडालान शूद्रान सकडी मांस खावेत क्षत्रियान तांतूय केल्लो मांस क्षत्रियांक तशें पुराय आशिल्लें. प्राणी हिंस म्हळ्यार मस्त उण आशिल्लें. आतां पळय प्रती एकले मांसाहारी कितले प्राणयांक दीस मारका जाता दिसाक. मात्र न्ही पळय राक्षसी प्रवृत्ती मनशा आंगांत चडत हिंस दिवची बुद्धी राक्षसी प्रवृत्ती म्हणारी पळयल्यार पेपरार केन्ना पळय थंय ताका मारलें हांगा हाका कोच्यान घाल्लें हाका मारगारी तागेल्या आंगा वयरच्यान बाईक व्हेल्लें ताका पेस्कात घाल्ली हांगा हें केलें थंय तें केलें पळयल्यार हेंची मारचे पुरचे बॉम्ब घालचे हे पुराय हिंसा म्हणटाची राक्षसी प्रवृत्ती म्हणटाची हे पुराय अनिवार्य हिंस न्ही हें हिंसाची हेंची हिंस करूनच म्हणचे परमात्मान तेची. आनी आतां पुढे वाल्मिकीन दरोडेकर निमे म्हणून आमी म्हणल्यार अजामिळान दरोडेकर निमे तांणी जीवन साक्षाचे खातीर केल्लें जाल्यार अनिवार्य आशिल्लें तांकां तांणी करूंक पडलें जीवन साक्षाचे खातीर. जिवना विंगड कसले उपाय ना म्हणटना प्राणी बेटेनी केला दरोडो केला तांणी येतल वतल जनाले संपत तांडून घेतला तशी पुरे केला तांणी जाल्यार त्या जिवने खातीर. जाल्यार आतां पळया आतां हिंस कितली चडला म्हळ्यार केल्लो कडेन ते मनशाले अंगांग पुरे कात्तोर न्हू जिवंत आशिल्ले मनशाक बोध चुकून तागेले अंगांग पुरे कात्तोर न्हू विकताचे दुडवा खातीर मागीर त्या मनशाक ते तागेले अंगांगांनी काण जाता तरी ताकाय तो मेल्लो की असं म्हणून पळयना नशी ताका थंय सोडून वता मू ही पुरे हिंसात न्हय. तशी हें एक क्रूरता म्हणटाची हिंसा म्हळ्यार हें आत्ताचे जगत्यांतू हें एक सर्वे सामान्य जाला. हिंस करचे जाल्यार हिंसनातील जनय आसाचे आजीकय अहिंसा जन तांकां ते गूण दिल्लेले कोणें अहिंसेचे त्या वय परमात्मनाची हांवची म्हणटा तो. आनी आतां समता म्हणटा समता म्हळ्यार समत्व म्हणटाचे आमी एकलेक पळोवचें खंयच्या विशयांत आमी एकलेक सुका खंयच्या विशयांत आमकां समत्व सुका म्हळ्यार द्वंद्वांतू समत्व सुका म्हणटाची. द्वंद्व म्हळ्यार कसो तसला द्वंद्व म्हळ्यार कसो न्ही मस्तपण तयला आमकां गितेन तयला कशी सुख दुःख लाभ नश्ट मान अपमान किर्ती अपकिर्ती जय अपजय हे पुरे द्वंद्व म्हणटाची. हे द्वंद्वांतू समत्वार असोचे गुणय दिवचे परमात्मान खंय पळया आमकां पुरे समत्वार आसच्या जायना जाल्यार ते गुण कोणाले आंगांत आस म्हण जाल्यार थंय परमात्मो आस म्हणल्याक नानतले मनशाले सामान्य गुण कसले पळय सुख दुःख द्वंद्वांतू दुःख येयल्यार अयो आमकां दुःखच आमकां सैसूचें जायना देवा कसं दुःख दिली हें म्हणटाचे आमी. म्हणून सूख दिल्यार देवान तेव्हा मस्त सूख दिल्लें म्हणजे लाटयना अशी. आतां काही की एक कसं की लॉटरी टिकेट मस्त एकलो दुर्बळ आशिल्लो म्हणलें की ते दुर्बळ जीवन करचें कश्ट जालेलें तेन्ना कोणकी ताका तागेले पत्तान पत्त लेक्काची कोणकी एकली मेल्ली चेडूं बळना आशिल्ली तीन तिगेले सर्व आस्ती ताका बरोवन दवरला. ताणें कश्टांवर घरांत आसतना एक दीस लॉयर येवन सांगो तुगेले खंयची लेक खंयची दुरची लेकाची आजी जेत ती तागे तिगेले घर तिगेले व्हड बंगलोशी घर म्हणलें क्या तिगेले दुड्ड तिगेले बँक बॅलन्स तिगेले भांगर कसं सकड असं ताका पुरे वारी सुदार तुका म्हणून केला म्हणटाना वा दुर्बळपणारी ताका दीस काडूंक कश्ट आशिल्लो तस जाल्यार एक पण तितली संपत येईल म्हणून सांगली न्हय पळय सूख चड जालें तो संतोशार आसतलो म्हूण लेखला बाय ना ताका हार्ट फेल जावचें खंय पुरो सूख आटयना अशी तितली सूख येयले खातीर. तशी केन्नाय सूख दुःख एकलेक घेवच्या खंयचेय मनशा जायना घेतलें म्हूण जाल्यार त्या परमात्मान ताका दिल्लेले एक विशेष गुण जाल्यार थंय परमात्माले अस्तित्व आशिल्लें म्हूण आमी सांगूं येता. तेची लाभ नश्ट जिवनांत कसो लाभ जाल्यार आमकां बारी संतोश जाता तेंचे थोडे कसले नश्ट जावो आमकां कसले बेजार जाता पळयाची अयो आमकां पयरचे पयर तर इतले लाभ जालेले देवा आतां तूं इतले सकट नश्ट करून दिले कसले देवा अशें करून दिलेले हे देवा तूं म्हाका अशें कर तुवें तेची देव नित्य लाभ दिवो देवाक विसवून सोडले आमी दुड्ड लॅक करच्यान तो पडलींची तेंचे नित्य कश्ट दिवो तेन्नाय देवाक कसताल कितली पांय पडल्यार इतली हेची आमगेलें बरप म्हूण देवाले दुखून दूर जावची जन आसाची जाल्यार
ते लाभ आणि नष्ट हे आणतोय परमात्मानं सुचे परमात्मानं आमकां जीवन आणतो खंयचे विशय आणतोय लाभ दिवचे खंयचे विशय आणतोय प्रारब्धाक समजावन नष्ट करून दिवचे हे कोणाला हातांत सुचे म्हळ्यार परमात्माला हातांत तेची मान अपमान हें घेतल्यार अंतू समान भाव आमकां आसतवे ना आमकां कोणेय एक 10 जनाल मदीं तूं आमकां वागडसिल्यार आमकां सम्मान केल्यार यो आबयस म्हूण कुर्ची दाखयल्यार आमकां कसो संतोश जाता तेंचे आमी खंय वचचे फंक्शनाक आमकां पळयना नातल्यार केली म्हणलें की अपमान केली म्हणलें की तेदोन आमकां कसो जालें बेजार दिसता कितली की पण जिवनान तशीची मस्त कडेन वगळसिलें आयकून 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 कोणेय एकल्यान तेगळसिल्यार पुरो जीव काण घेतल जन येसची अळशीक जाल्ले म्हूण सांगून तेंची देव आस हे मान अपमान जय अपजय लाभ नश्ट हे पुरे देवान पळोवचे देवान दिवचे देवू त्या गुणान तूं आस म्हूण आमी लेखले म्हूण जाल्यार आमी समत्वार आसताची हे पुराय द्वंद्वान तूं आमी समत्वारी आसताची तशीची तुश्टी म्हणल्यार तुश्टी म्हळ्यार एक विशयांतूय आपण असं म्हणून तुश्टी म्हळ्यार कसं न्ही पळया आमी अलम ही ती तुश्टी म्हणून म्हळ्यार अलम बुद्धी म्हळ्यार पुरो म्हूण दिसचें तृप्ती म्हणटाचे आमी खंय तृप्ती आसा थंय तुश्टी म्हळ्यार संतोश तुश्टी म्हळ्यार शब्दाकची तृप्ती तेच्या न्हू संतुश्टी म्हळ्यार संतृप्ती म्हळ्यार अर्थ येता तशी खंयचेय एक विशयांत आमकां जावका आनी की जावका म्हळ्यार तितलें दुख्ख जेवचें आनी एक म्हणटाचे कसं म्हळ्यार बेकू एंदरे बडतना बेकू जायी म्हूण हात अशी करून दिल म्हळ्यार आमकां जायी म्हूण मागीर हात अशी तो इत्याक म्हूण म्हळ्यार कितले मेळ्ळ्यार आमकां पावनी कितले मेळ्ळ्यार आमकां पावनी आनी थोडे मेळीत आशिल्ले म्हणून तेची सुरवे पंत कोणें आमकां कसले दितना हात अशी करना अशी पुरो म्हणून हात आमी उमती केले जाल्यार आमकां पुरो म्हणून तेदन आमी श्रीमंत कोणा लागीं कसले आमी हात अशे करून दिवन मक्का म्हूण ना तेजे आमी लक्ष्मीले मागचे देवी आमकां कसल करी देही ती नास्ती ती वचः प्रवेशात भितो रमे त्वाम शरणं प्रपद्ये हे महालक्ष्मी कोणाकय कोणा लागीं हांव देही म्हूण हात दिवचे तशी हात दाखोवत तशी करूं नाका कोणाकय ना म्हणून हात उबारून दाखोवत तशी करूं नाका आनी देही ती नास्ती ती हे दोनूय वचन मेगेले आंगांत प्रवेश करचे नाका महालक्ष्मी तुगेले कृपा आमगेले वयरी आसो म्हूण सांगून तशी हांगा केन्नाय कसं न्ही म्हळ्यार आमकां जायी म्हूण जाल्यार दुख्ख चड पुरो म्हूण दिसल्यार संतोश चड केन्नाय जाल्यार ह्या खंयच्या विशयांत सुका लौकीक विशयांत जाल्यार परमात्मा विशयांत हें उलटा आसल्यार लायक कसं न्ही आजी स्तोत्र नाका पुरो एक इतले दीस तुकून केला न्हू मागीर विष्णू सहस्रनाम आनी नाका पुरो मस्तकाळ तुकून संकश्टी उपास करता आशिल्ली एकादश करता आशिल्ली आनी पुरो हें परमात्मा विशयांत पुरो म्हूण दिसचें ना बारीक कश्ट तेची परमात्मा विशयांत आनी की जावका म्हूण दिसका परमात्मा विशय काणें आयकतना खंयचे कसो विशय म्हणल्यार भागवत हरिकथ बैबे परमात्माले ते कृष्णाल काणवे हांव कितले की पण आयकला पुरो कितले आयकूत ते अशी पूर म्हूण जावच्यानच परमात्मा विशयांत तूं जाय म्हणका तेंचे प्रापंचीक विशयांत केन्नाय पुरो म्हूण आसका त्या पुरे आतां आमी करची न्ही तें आमी देवाले म्हाका मांत्र देवा म्हाका हे प्रापंचीक विशयांत पूर म्हूण जावचें तशें करी तुगेले विशयांत हांव आनी की लागीं येवचें तशें करी म्हूण आमी तागे लागीं म्हाका इतें म्हळ्यार ताणें दिवची ती बुद्धी तागेलें एक आराधन करचें तागेले खातीर कसलकी करची बुद्धी दिवची ताणें तशी कशें सुखा जनान जिवनान तूं म्हळ्यार परमात्मा भगवद्गीतेन तूं सांगता यद्रच्छा लाभ संतुश्ट म्हळ्यार कसल मेळ्ळा तितल्यांत आमी संतोशार आसता खंय तसल मनीस परमात्मा भारी प्रितीचो म्हणून तशीच हे तुश्टी म्हळ्यार अलम बुद्धी म्हळ्यार आसल्यार तो भारी सूख दिवचें परमात्मान तशें जाल्यार ही अलम बुद्धीन तूं कोण आसता परमात्मा म्हणलें आनी तप म्हळालो तप म्हळ्यार हांगा आमी परमात्मा खातीर एक कितली तपन करताची तपन म्हळ्यार कशी करताची केलव जन व्रत उपास करून करताची केलव जन मस्त तपस्या म्हळ्यार नाना रितीर करीत स्वाध्याय एक नमने तपस्येची म्हाजी इतली वाचुका तितली वाचुका इतले अर्थ करून घेवका परमात्मा विशय नित्य आनी मिगेल जिवनांत हांव एक पंतपणी भागवत परिपूर्ण जाव म्हणून वाचुका प्रति एक परिपूर्ण कोरका म्हूण दिसचेच पळय हाक म्हणचें कसं न्ही एक तप म्हूण सांगून एकादशी
उपास करचे, कृत्य चंद्रायण उपास करचे, मास उपास सकड करचे, चातुर्मास्य व्रत करचे, परमात्माल कतीर कसलच कडे आमका दृढ मनान करू जाता हाक तप म्हणताचे. हे पुरे एक कट्टू पाडू नियम सकड घालून आम्ही परमात्माला वैरी मन दवरच्याक तक्का आम्ही तप करचे म्हणून म्हणताचे. आत्ताची आमगेल तप कशी असता पळय आत निचावनो हे तपस्या दृढ जाव का वे मन तपस्यांतू परमात्मानं आमगेल वैरी अनुग्रह करू का हे तपस्या मिळेल गुणांत परमात्मानं सुका तशाला मांत्र आमका करू जाता नानातल्या पळया संकष्टी उपास करून संकष्टी ते दुसू काही मार्केटावर तर असताना पाणीपुरी अंगड्यात रात दिसली म्हणले क्या दोस्तीची मळी लागी शिली वै गो आजी वो ते पाणीपुरी असता गेल भारी लाग काही खाऊन वच्या मळरी अंग संकष्टी उपास धरलेली कसवी सेवच्या शूरजता पुराय सोनू संकष्टी ते दुसू म्हाका पाणीपुरी अंगडे दाखयत मू वै गो म्हाका संकष्टी नानत लावला ऐकून पाणीपुरी खात तशिल कसल माझी येऊ का वे संकष्टी म्हणून पळ्या संकष्टी करचे कसल्याक पर विनायकालेक अनुग्रह जाव का म्हणून धरला हिणे ताजी वेरी पाणीपुरी अंगडी पळून आजी संकष्टी का म्हळ्या आणि संकष्टी केदन येवचे इक निमून येऊ का वे संकष्टी नव्हे आम्ही करची म्हळ्या आमकां तांत भितर दृढ बुद्धी सुका त्यांची ಕೆಲವು जनाल कसं नाही म्हळ्या बर्थडे आणि पुरे सांगताना अयो आज हांव एक दीस एक जेवण करचें म्हणलें केलें तूं सकाळी पुढे म्हाका आतां एक जेवणाचें व्रत धरलां हांवें ಸ್ವಲ್ಪ काळ दुखून तूं सकाळी पुणी म्हाका बर्थडे रात्रेस म्हणून जेशील वे हांव दनपार जेवण आशिल्लें न्हय आतां तूं इतली सकट लायक जेवण केलां म्हाका जेवच्या गो म्हाका कितली चुरचुरेल गोतस वे म्हूण म्हळ्यार ताजे अर्थ कसं न्ही परमात्माल कतीर एक पंथाचे एक भुक्त व्रत धरला जाल्यार हांगा कोणाल की एक जेवण लायक आशिल्लें अयो आजी सकाळी हांव जेवली न्हय म्हूण म्हळ्यार चुर्रू केल्यार जेत वे हेंची तप म्हूण म्हळ्यार मन दृढ सुका तशें जाल्यार हें तपस्या म्हूण म्हळ्यार गुणांत कोण आसता परमात्मा आसता तेची तो सांगता हांव मनशाल शरिरांतू आसून हें तप दान क्षमा तितिक्षा हे पुरे हांवें दिवचें म्हूण म्हणचें ताणें आतां दान म्हणालो दान दिवची बुद्धी कोणाल निमती येवची परमात्माल निमती येवची म्हूण परमात्मा सांगता हांगा अर्जुना लागीं दान दिवची बुद्धी दानय आमी गेले निमती जावचे अर्जुना म्हणून हांगा दान म्हूण म्हळ्यार कसं म्हणत आमी दान दिताचे पुरे जाल्यार हांगा दान म्हूण म्हळ्यार परमात्मान कसं सांगला म्हूण म्हळ्यार धर्म मार्गान आमी कसं संपादन करताचे पळय तें प्रितीन संतोषान कोणाकय दिवचेच पळय तें दान म्हणून घेता परमात्माल प्रेरण ही शिवाय कोणाकय हात उबारून दिता यो एकलो आत्ता इल्वे हाका कच्चले दिवका आमी म्हूण लेखल्यार हें दान म्हणून घेना देवा यो आतां इल्वे देवा मिगेल आतां आशिल्लें पुरे हाका दिवका जाल्ले मू दिना म्हळ्यार जेत वे कोणा एक 10 जनां येद्राक एकल्या नेवचें पळय मम्मा तूं पुराय जनाक चॅरिटी दितकय हांव हांगा देवस्थाना खातीर ಸ್ವಲ್ಪ ಸೇವ तुगेल निमती जावका म्हूण सांगून आयला मम्मा म्हणटना हाका कसो करचें म्हूण जाता देवा पुराय 10 जनां येद्राक आयलो देवा यो नानतलें हांव दिना अशी बस्त आशिल्लें न्हय म्हणून सांगून लेखता तो मनांतू तें दान म्हणून घेना दान म्हळ्यार कसं न्ही धर्म मार्गात संपादनेचें दुड्डू जावका ताजे नंतर संतोषान दिवका ताजे नंतर आमी दिल्लें म्हूण सांगूक नज हें पुरे दान आनी मांत्र इतली मांत्र न्ही दिल्लें दान सत्पात्रांक दिवका म्हण सत्पात्र म्हळ्यार कसलें दान घेवचें तसलें एक अर्हती ताका आसुका अर्हती म्हूण एक योग्यते म्हणटा तें ताका आसुका दान घेवचें म्हळ्यार तितली सुलभ ना ताका तो योग्य वे ते दानाक तसलें एक अर्हती ताका आसचें आनी एक दान घेतली नंतर तें जीर्ण करची एक पात्रत्व आसुका जीर्ण करचें म्हळ्यार कसं न्ही आतां दुड्डू दान दिलें खावन जीर्ण करचें वे तशें न्ही तें दान आतां एक दुड्डू जाल्यार कसं धन धान्य कसलें दान मेळटा तें दान घेतना दान दिल्लें जाल्यार कसलें की वायट कर्माचें फल आसा पळय पाप म्हणटा पळय तें दान घेतिल्याक मेळटा म्हणटाची तशें कोण दान घेता ताणें जेवपणी चड करून तें घेतिल्लें एक दोश आसा पळय निवारण करका म्हूण आसा ताका पात्रत्व म्हणटाची तशें जाल्यार सत्पात्र दान म्हळ्यार कसलें म्हळ्यार एक दान घेवची योग्यता सुका ताका एक दान घेतिल्लें जीर्ण करची तसलें पात्रत्व सुका आनीक ताका दान जायी म्हळ्यार अगत्य सुका वय बे नानतलें रे वेश्टी वयर वेश्टी आसल्या तांणी आतां एक बट मामाक 50 घरांतू 100 वेश्टी मेळ्ळी म्हणजे जाल्यार ताणें कसो करची ती ताणें व्हरून एक आंगडी घालची मेरे पास आनीक म्हणटा तें दानाक येता वय बे
केन्नाय कशी आनी कसलो अभ्यास आसा म्हळ्यार केलो जनाक आमकां नाका जाल्यार वस्तू एक कडेन नटी करून दवरचे अभ्यास आसा मागीर कोणाकय दिवका म्हूण म्हळ्यार वेळ येता आनी त्या काडचें आनी दिवचें दिल्ले लेक नाम येयलें आमकां न्ही जावं नाका आशिल्लें आड्डावणी गेली घरा दुखून हें दानय नच आनीक म्हूण म्हळ्यार कसो गोसवें परकट जाल्यार लावंक घालें नाका आशिल्लें यूज करूं जायना तेल्या पुरे वस्तू ओटो करचें आनी दिवन सोडचें तेवय नच आनीक एक अभ्यास आसा आमकां चड कसलो म्हूण म्हळ्यार एक कडेन दुखून कोण कितें दिलेलें आसा पळय आनी कडेन दुखून आनी एकल्याक दिवन सोडचें चड जावन बायल मनशांक एक घरा येयले जेन्ना वण्टी भरचो अभ्यास आसता ते पळय आमकां कोण कितें दवरलेलो खण आमी आनी एकल्याक दवरून सोरोवच्यो तो वण्टी म्हणल्यार एक नेमान जाल्लें नित्यांत व्हड न्ही देवाक न्ही दान दितना तशी देवाक न्ही बागीन दितना तें पळय करूं ना पुटच हाडका जाता तशीच आनीक दान म्हूण म्हणचें जाल्यार पळय एक अंगडी दान दिवच्याक कसलो एक चंग कामान तो बट मामान एक दाना लिस्ट बरयलें म्हूण जेवो अंगडी वचून त्या लिस्ट दिवन अंगडीच्याला सांगून येताच केल्या वचून कसं म्हळ्यार मामा हें मस्त कांय उंच न्ही जेवका म्हणना तूं गोतच न्हय मागीर हें दानाचें तुका पट्टी पळयतना कळना मागीर आमी कितें एक होम आसा बट मामान दाना लिस्ट दिलेलें बट मामा दिवच्याक जाल्यार तितलें तुका गोतच न्हय कशें दिवका म्हूण सांगून ಸ್ವಲ್ಪ अंदाजे रेटारी पुरो मस्त सकट चांग जेवका म्हणना खंय तरी म्हळ्यार बट मामान एक पंत आमगेल्या सांगचें आसा ते बारा दिसा एक हें आहा साती दान दिवचें म्हूण आसा तें साती दान दिलेलें तें दाना मांत्र कयते ते घेवन पावसाळीन भायर चमकला एक वेळ पुरती तिंबून येता खंय बरें वट्टें ना मे एका पावसाकच लटलटी सरी म्हूण वायट जावन वता खंय एक मार येयल्या पुरके उल्ट जाल्ली खंय लटलटी सरी गेले की या पुरे दान आमकां येवचें म्हूण म्हणचें आशिल्लें बट मामान तशें केन्नाय कसलें म्हूण कसलेंय दान दिल्यार तें उपयोगा येवका घेतलोय सत्पात्र जावन सुका ह्या कालांत असल पुरे जेवची बारीक कश्ट मेळचे सकट सत्पात्र न्ही जाल्यार परमात्मो त्या दाना भितरी आसता परमात्मान आसलें म्हूण जाल्यार मागीर तें पुरे योग्य आशिल्लें नाका तें दान पावचें म्हूण सांगून लेक तशी आनी यश म्हळ्यार किर्ती म्हूण म्हणटाची हें किर्ती कोणाल निमती आमकां येवचें म्हळ्यार हें मागीर आमकां परमात्मान दिवची किर्ती दिवची परमात्मानाची आनी आमी मानतल्याकचे आमी केलेलें देखून आमकां किर्ती येयली म्हूण ना किर्ती दिवची परमात्मानाची किर्ती पळया इत्याक ते परमात्मान म्हूण म्हळ्यार केलो जना मस्त किर्तीवंत जावका म्हूण आश आसता ते तांणी प्रचार घेवच्या मस्त पळयता जाल्यार जायना हें किर्ती यश आनी अयश हे विशयी आमी पैते दिसाचे भगवद्गीतेंत पळोवया आज सांगेल गीतामृत सार परमात्माले गुरुंगेल चरणारविंदा समर्पण करता कायेन वाचा मनसेंद्रियैर्वा बुद्ध्यात्मना मा प्रकृते हे स्वभावात् करोमि यद्यत् सकलं परस्मै नारायणायेति समर्पयेत् श्री हरिकृष्णार्पणमस्तु।